दिवचली मुगांवच्या थळाव्या लोकांचो चार पदरी रस्त्याक खर विरोध आसा. फाटेफाट मुख्यमंत्र्यांनी हांगा भेट दिल्ली तेन्ना आमी तांकां सगळें समजावन सांगिल्लें. खासदार श्रीपाद नायक हांकां सांगून 16 मिटर रस्तो आंखून मुख्यमंत्र्यांनी प्लॅनाचेर सय लेगीत करून दिल्ली. मात इतलें सांगूनही लोकांक आतां नोटिसो धाडल्यात म्हूण मुळगांवचे सरपंच प्रदीप रिवडकर हांणी सांगलें. रस्तो रुंद करूंक आमचो विरोध ना. 2-2 मिटर सुवात दिवपाक आमी तयार आसात. मात 4 पदरी रस्त्याक आमचो विरोध आसतलो. रस्त्या कुशीक इतली सुवात ना. हांगा लोकांची घरां, दुकानां आनी देवळां आसात. तीं ह्या 4 पदरी रस्त्याक लागून मोडची पडटलीं. आनी 30 मिटर रस्तो म्हळ्यार लोकांक भायर सरपाक लेगीत जागो नासतलो. मुख्यमंत्र्यांक सगळी म्हायती दिल्ली तरी अशें केलें म्हूण सरपंच प्रदीप रेवडकार हांणी अजाप उक्तायलें. आनी तेन्ना आमकां सीएमान कितें सांगलेलें की जी तुमची आमी तेंकां सांगलेलें पळय भाई हांगा मुळगांव सून जो हो रोड आसा आतां जो केला तितको बस जालो समाज जर तुमकां करपाचोच जर आसा जाल्यार आनी 1-2 मिटर आमी एग्री जाता. पूण खंय तुमी आनीक जे आमचे लोकांची घरां तेंकां सांगली कितकी घरां वयता दुकानां वयता आनी फाल्यां रोड जर 30 मिटर जालो जाल्यार म्हाका दिसता घरांसून जेन्ना तो मनीस घरांसून जेन्ना भायर सरतलो रस्त्याचेर जेन्ना तो पावल दवरतलो तेन्ना तो डायरेक्ट रस्त्याचेर पावतलो. पूण जेन्ना हे सगळे इतके तेंकां आमी समजावन सांगून सुद्दां तेंकां तेंच्यांनी म्हाका दिसता तेन्ना कितें सांगलें की श्रीपाद भाऊकूय तेंच्यांनी सांगलें की 16 मिटर तेंच्यांनी रोड आमकां प्लान माग बी करून दिलो सीएमाची तेचेर सायन आसा आमचे कडेन प्लान आसा. लोकांचेर अन्याय करून केल्ले उदरगतीक कांयच म्हत्व ना. उदरगत ही लोकांच्या हिता खातीर आसपाक जाय. मोटारी वाडल्यात रस्ते रुंद जावचे हे आमकांय कळटा. मात लोकांची घरां दारां मोडून उदरगत आमकां मान्य ना अशें जिल्लो पंचायत वांगडी संजय शेटये हांणी सांगलें. आमी डेवलॉपमेंटाचे केन्ना अगेन्स्ट ना आनी केन्ना आजचेय ना. डेवलॉपमेंट जावपाक जाय रस्ते वाडपाक जाय कित्याक कार्यांचे आयज प्रमाण खूब वाडलो आसा हेंय आमी पंचायत सहमत आसा. पूण डेवलॉपमेंट असो लोकांचे कितें तरी अन्याय लागून विकास काळाक हे बरोबर न्हू. जर विकास केन्ना म्हणटा जर लोकांक सगळ्यांक जर एकी कडेन घेवन आनी लोकांची हीत जपून जर विकास करता जाल्यार ताका विकास म्हणटा आनी त्या विकासाक म्हाजो पूर्णपणे पाठिंबो आसतलो आनी हांव तुमच्या वांगडा ह्या सगळ्या तुमच्या ह्या जितकी व्हिक्टीम जाल्या आनी कोण जावपाचे आसा खंय सगळ्या प्रकरणांत हांव तुमच्या वांगडा फुडें उबो आसतलो आनी म्हाजो तुमकां पूर्णपणे पाठिंबो आसतलो. नोटिसो काडल्यात त्यो गांवच्या लोकांची आपसान झगडीं लावंक. सगळे एकामेका कडेन झुजतना राजकारणी आपणाले काम साध्य करून घेतले आनी मागीर आमची जमनी गेल्यो म्हणटकीच आमी कांयच करूंक शकचे नात अशें थळावो तरणाटो स्वप्नेश हांणी म्हळें. हे कितें करपाक सोदता पळया बारीक विचार करा हेंच्यांनी नोटिसीस अशें कित्याक काडला सो दॅट गांवान गांवच्या मदीं झगडीं जावनी भावा भावा मदीं झगडीं जावनी आनी ते झगड्या मदीं हे आपले सगळे साध्य करून घेतले लोकांक मुर्खान काडून गांवचो जागो फोलेना व्हरतले. आतां येन्ना जर पयशांक लागून झगडी चालू जाल्लेली आहा. फक्त नोटीस येयला ती नोटीस बरोबर वाचा तितून सांगलेलो आहा की रेवेन्यू डिपार्टमेंटान डेपोजीट जातले म्हणून तुमकां पयशे हातीन मेळचे ना. ते दिवचलचो आमदार ह्या नात्यान आपूण मुळगांवकारा वांगडा रावतलो तशेंच थळावो सरपंच आनी कांय थळाव्यांक घेवन मुखार वतलो आनी हांगाच्या लोकांचो प्रश्न सोडोवपाचो आपणालो यत्न आसतलो अशें दिवचलचे आमदार राजेश पाटणेकार हांणी सांगलें. तो जर ऑलरेडी जर प्रपोज आसा न्ही जाल्यार वा न्ही ह्या रोडाचें वायंडींग कित्याक एक गाफाचे म्हणणे ते गाफाचे म्हणणे बरोबर आसा कळ्ळें न्ही. ह्या खातीर हो प्रोसेस स्टॉप जावचो कळ्ळें न्ही. ह्या खातीर एक परिपूर प्रयत्न हांव आमदार म्हणून ह्या भागांतलो हे तरेन लोकप्रतिनिधी हांव प्रयत्न करतलो म्हणजे सरपंच आसतलो आनी 3-4 लोक आसतले तेंकां बी हांव फुडें वचपाची हांव फुडें वयतलो आनी मॅक्झिमम ह्या ग्रामस्थांक हेल्प करपाचो प्रयत्न करतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार उदय परब दिवचल.